स्वागत करता असं आजस वृंदावन दास ठाक श्रीला वृंदावन दास ठाकूर ತಂಗೆಲೆ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಎಪಿಸೋಡ್ तशी जावनु श्रीला वृंदावन दास ठाकूर तन्नी शिशु जावन आशिल्लींची लॉर्ड चैतन्य प्रभुले तशीची हांनी चैतन्य भागवत श्री चैतन्य भागवत म्हूण सांगून ग्रंथ बरयलेलो आसा. ते कशें म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभुले पास्ट टाइम लायफाचे पास्ट टाइम भारी चंद कोरगेनु विस्तरण कोरगेन तन्नी चैतन्य महाप्रभुले बरयलेलो आसा वृंदावन ठाकूर तन्नी. हरे कृष्णा. तशीची मुखार सुनोवची ತಂಗೆले तन्नी साधारण 1492 ಅಂತೂ जन्म घेतिल्लो आसा. वैशाख द्वादशी कृष्ण द्वादशीचे मंथ जावन आसा वैशाखांतू. तशी ಕೆಲವು जन सांगताच की मागची म्हणून नवद्वीपांतू त्यांनी जन्म घेतिल्लो आसा म्हणून सांगताची. तशी ಕೆಲವು कडेन सांगिल्लो आसा त्यांनी कुमार हट म्हणून सांगून थंय जन्म घेतिल्ले आसा म्हणून सांगून आसा. ತಂಗೆल आन जावन आसाची वैकुंठनाथ विप्रा म्हणून सांगून ತಂಗೆल आवसस नारायणी देवी हन्नी मस्त लायक भक्ताल कुटुंबदಕ್ಕೂನು जन्म घेतिल्लो आसा. हंगेल गुर जावन आसा तावळ सांगिल बरी लॉर्ड नित्यानंद देवाले तन्नी हे जावन आशिल्लींची शिष्य जावन आशिल्लींची. तशीची आजी फर्स्ट कीर्तनीय सांगू येता आसाची विनया नायक माताजी हन्नी मदन मोहन तनु गौरांग सुंदर म्हणून सांगू येता आसाची. ताजे ट्रान्सलेशन हांव सांगूक बेंगालींत असते. हांव ट्रान्सलेशन सांगूक प्रयत्न करता. हरे कृष्णा. हंतू हे भजनेन तशें सांगिल्लें की गौरांग मस्त कृपेत आशिल्लो. तो कामदेवा भशेची चड मस्त मोडी करता आशिल्ली. तशीची वैष्णवाले तिलक ತಂಗೆಲೆ उज्भात अस म्हणून सांगताची. तन्नी त्रिकच्छ वस्त्र धारण करताची. ತಂಗೆಲೆ केसू मुद्याळे आणि मुद्याळ जावन आशिल्के आणि ತಂಗೆಲೆ दोळो स्वाभाविक जावन चंचल आशिल्के. आणि त्यांनी थर्ड स्टांजान सांगिल्लो आसा मस्त सूक्ष्म रूप प्रदर्शन करता आशिल्लींची मस्त चंद चंद लील करता आशिल्लींची म्हणून सांगिल्लो आसा. त्यांनी भगवान अनंतू ತಂಗೆಲೆ धवे पवित्र धार जावन आशिल्लो म्हणून सांगताची. आणि चारी स्टांजांचो लास्ट स्टांजांचो अशें सांगिल्लो आसतना वृंदावन दास ठाकूर तन्नी ತಂಗೆಲೆ वंटारी तांबूल म्हळ्यार पान खाल्लेले तशी आणि हासू मस्त चंद आशिल्के. वृंदावन दास ತಂಗೆಲೆ पूजा केन्ना करता आशिल्लींची म्हणून सांगून हे हांतू कीर्तनांतू सांगिल्लें आसा. मदन मोहन तनु गौरांग सुंदर म्हळ्यार गौरांग देवाले हांगतू मस्त चंद चंद जावन त्यांनी वर्णन केलेलं आसा. तांगेल सुंदर रूप पुरा चंद करून वर्णन केलेलं आसा. हरे कृष्णा. त्या कीर्तन ऐकूया विनया माताजी लागून. हरे कृष्णा. विनय माताजी तुमक स्वागत आसा. हरे कृष्णा. दंडवत प्रणाम माताजी आणि धन्यवाद अर्थ सांगितले का. हांव प्रयत्न करता फर्स्ट टाइम सांगता आसा. मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर लोलाटे तिलक शोभा लोलाटे तिलक शोभा ऊर्ध्वे मनोहार मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर लोलाटे तिलक शोभा लोलाटे तिलक शोभा ऊर्ध्वे मनोहार मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर.
त्रिकच्छ बसन शोभे कुटिल कुंता आयो तो नयन दुई परम चंचल त्रिकच्छ बसन शोभे कुटिल कुंता आयो तो नयन दुई परम चंचल मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर लोलाटे तिलक शोभो लोलाटे तिलक शोभो ऊर्ध्वे मनोहर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर शुक्ल यज्ञ सूत्र शोभे बेडिया शरीरे शुक्ल यज्ञ सूत्र शोभे बेडिया शरीरे सूक्ष्म रूपे अनंत है न कोले बोरे सूक्ष्म रूपे अनंत है न कोले बोरे अधर तंबूले हसे अधर चापिया जाओ वृंदावन दासो सेरोपनिचिया मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर लोलाटे तिलक शोभा लोलाटे तिलक शोभो ऊर्ध्वे मनोहर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर मदन मोहन तनु गौरांगा सुंदर धन्यवाद माताजी अति सुंदर जाऊन सांगितलंस माताजी भारी छंद कोण त्यांनी वृंदावन श्रीला वृंदावनदास ठाकूर त्यांनी भजन त्या तितकं छंद करून वर्णन केलेलंस की तशी तुमगेले मुखारविंद दाखवून भारी छंद कोण सांगितलंस माताजी हरी हरी बोल माताजी अशी येऊन मुखारसून तुम्ही सॅवदेव का म्हणून हांव निमगून घेता मस्त वैष्णव भजन्स अस मस्त छंद छंद भजन्स अस आमके हे गोत्त म्हाकांतू गोत नाशिल्लें इतलें छंद भजन बरयलेलास की त्यांनी पुराजनांनी आम्ही हे भजन सांगून आमगे जीवन पावन करून घेवया म्हणून सांगताची मस्त मस्त धन्यवाद सांगता माताजी अपास थँक्यू सो मच हरे कृष्णा वृंदावनदास ठाकूर त्यांनी वेदव्यासानी कृष्णाले लील बरयल्लस त्या श्रीमद भागवतम आमक पूर जन गोत्तस तशीची वृंदावनदास ठाकूर त्यांनी महाप्रभुले म्हणरी चैतन्य महाप्रभुले लील बरयल्लस चैतन्य भागवत म्हणून सांगून हे त्यांनी फर्स्ट चैतन्य मंगल म्हणून सांगून नाव दिलेलंस तशीची लोचनदास त्यांनी वरन सेम हंगेले बयोग्राफी बरयल्लस महाप्रभुले तक वरन चैतन्य भागवत म्हणून वरन त्यांनी नाव दिलेलंस म्हणून सांगून सांगपाची हरे कृष्णा नेक्स्ट कीर्तनियाक वच्चा आम्ही शिल्पा हेगडे माताजी जॉईन जाल्ली आसाची अबुधाबी दाखवून हरे कृष्णा माताजी तुमका स्वागत अस त्यांनी अबनिका माझे देखा दोना भाई हे भारी छंदस भजन माताजी तांगेले मुखारविंद दाखवून आम्ही ऐकूया हरे कृष्णा माताजी स्वागत अस हरे कृष्ण माताजी धन्यवाद अवकाश दिलेला का धन्यवाद माताजी सांगच्या प्रयत्न करता सूर्यताचे अर्थ सांगता परमात्म गौरचंद्र मळरी भांगराचे बಣ್ಣ आणि चंद्राचे स्वरूप आशिल्ले चैतन्य महाप्रभू अध्यात्मिकाचे भाव घेऊन प्रपंचांतू तागेले सहपाठी आणि बापभाव जावन आईले नित्यानंद महाप्रभू तांगेले रूप अति अद्भुत संक्षिप्त जावन सांगची जलरी अन्योन्य दिव्य आणि करुणामयी रूपारी हंक पळेता आशिल्ले पुराय वैष्णव भक्तवृंद तशी दोन्ही अंतू सांगताची दोन्ही पेरांतू देवाले पाय्याक आमी कमला फुल्लाक होलसिताची
जलरी तांगेले तेजस्वी मुखमंडल कमला फुल्लापशी चढ आशिल्ले. आध्यात्मिकाचे भक्तीचे महिमेन हांनी प्रकाशमान जावन आसची. तिन्ही अंतू सांगताची आध्यात्मिकाचे या अद्भुत भावा देहाक गंधाचे लेप सरयताची. तांनी अनुनित्य काळ तांगेल हात वयर कोनू हरिनाम जप करताची. तशीची कडे अंतू सांगताची अशी त्यांनी नाम संकीर्तनाचे चालने मुखांतर पवित्र हरे कृष्ण महामंत्राचे जप करचे विशयान वैष्णव भक्तांक प्रचार करताची. वृंदावन श्रीला वृंदावन दास ठाकूर तांगेले या पुरे महिमेचे विषयू पद्या रुपारी तिळसिताची. हरे कृष्ण. अभनिक माझे देखा दोन भाई, अपरूप रूप गौर चांदनीता. अभनिक माझे देखा दोन भाई, अपरूप रूप गौर चांदनीता. हे न पद्मजिनी दुहु मुख चात, ताहे पर कसल प्रेम घात. गन चंदन ने दुहुम अंग भारी, बुझे युग तुली दोहे बलहरी. नाम संकीर्तन करल प्रकाश, गुण गाओये वृंदावन दास. अभनिक माझे देखा दोन भाई, अपरूप रूप गौर चंदनीताय. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण माताजी. धन्यवाद. हरी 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 बोल माताजी. भारी छंद कोण सांगितलं असं. वृंदावनदास ठाकूर त्यांनी भारी छंद कोण बरयलेलं असं ते भजन. ते तुमगेलो वॉइस तुमगेल मधुर कंठांतू आणखी आमकां भारी लायक मधुर जावन सांगितलं असं. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी तुमका. आपा सांगते की तुम्ही प्रतिपंत येताची आम्ही आपयलेलं त्या वेळेस तुम्ही जायत म्हणताची. तशी केन्ना येवन तत्तावळी तुमगेल सुमधुर आवाज आमकां ऐकू तशी भाग्य देव का म्हणून हांव निमगून घेता. हरे कृष्णा. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. हरे कृष्णा. वृंदावनदास ठाकूर तंगेले हावस जावन आशिल्ली श्रीमती नारायणी देवी तन्नी श्रीनिवास पंडित तंगेले मलगड भावन जावन आशिल्ले तंगेले धू जावन आशिल्लींची. तशीची तन्नी वरना मस्त लायक भक्त जावन आशिल्लींची. हरे कृष्णा. मुखारसून वचा आम्ही नेक्स्ट कीर्तनी येता आसाची दीपक प्रभूजी. नित्यानंद अष्टकम सांगो येता आसाची. हरे कृष्णा. हे संस्कृतर अस. हरे कृष्णा प्रभूजी. स्वागत असतं तुमका. हरे कृष्णा माताजी. हरे कृष्णा. व्हिडिओ दिसता ना की म्हणून एक मिनिट. ओके. हरे कृष्ण. फर्स्ट ये ट्रान्सलेशन सांगू का माताजी. वय. ओके. थँक्यू माताजी. धन्यवाद. मस्त अवकाश दिला नका. ट्रान्सलेशन अंतु आम्ही नित्यानंद अष्टकम तो अंग सुरे कसा म्हणलं एक लाईन कॉमन 8 वर्षासून तो एक भजे नित्यानंदम भजन तरुकंदम निदवदी म्हणस मळरी
नित्यानंद प्रभू भक्ती म्हणले एक रुखाचे पाळ त्यांनी आधार तांगेल निमितीची मागीर पुराय आमकां विंगड शाखा जावन आशिल्ले एक पत्र जावन आशिल्ले पुराय त्या रुखाक आधारस्तंभ जावन आशिल्ले नित्यानंद प्रभूची तशें हांगा वृंदावन दास ठाकूर तांणी म्हणटा आसाची ते एक कॉमन थीम आली विंगड विंगड पॉइंट्स आसा तो फर्स्ट श्लोकांत तांगेले मुख कमल नित्यानंद प्रभू तांगेले एक चंद्राले स्पॉटलेस चंद्राले हाका वर्णन केला मागीर तांणी कशी चमकताची एक तांगेले एक चमकून वच्चे एक रितीची एक रॉयल जावन रिगल जावन आसा एक कशी हस्ती वतगी तशी तशी चमकता इथे म्हणल्यार तांणी कृष्ण प्रेमान तूं केन्नाय मत्त जावन आसताची तांगेले माइंडान तूं केन्नाय कृष्णाले विशयी चलता आसता आनी तांगेले एक तोंडान तूं बारीक मंदहास आसता केन्नाय आनी तशी तद निमित्त तांगेले एब्जॉर्प्शन कसं मग्न कृष्णा वयर आशिल्ले निमित्त तांणी तांगेले दंड घेवन संन्यासाचे तांणी वता आसताची नाम संकीर्तन करता आसताची दोनी अंत कसं सांगला म्हळ्यार तांणी तांगेले दोग जन बायल वसुधा आनी जानव तांगेले तांगेले पती म्हळ्यार नित्यानंद प्रभू तांणी तशीची तांणी दोग जनय कृष्णाले मग्न जावन आसताची आनी कोण उणी तांगेली इंटेलिजन्स ಸ್ವಲ್ಪ उणी आसतगी तांकां ते अंडरस्टँड करूं ಸ್ವಲ್ಪ कश्ट जाता नित्यानंद प्रभूक जाल्यार कोण येदेचेपणी तांणी श्रद्धे दवरन तांणी हें करता की नित्यानंद प्रभू वयरी श्रद्धे जावन भक्तीन हें करता की तांकां मस्त बेनिफीट आसा मागीर तिनी अंतू तांणी केन्नाय गौरांग महाप्रभू तांगे लोटूची तांणी संकीर्तन करता वता आसताची आनी तांकां नित्यानंद प्रभूक तीन जगत्यांत वर्शीप करता पुराय जन अनेक कसं म्हळ्यार तांणी हरिनाम संकीर्तन करता करताची आमगेले भौतीक जगत्यांत आमी जन्म आनी मृत्यूचे आमकां पार करताची जन्म मृत्यू आमी चक्रांत खंयचे आसा की आमकां तांणी पार जस्ट तांगेले संकीर्तना निमित्त जाता चर्रीचंद तांणी चैतन्य महाप्रभू तांणी निमगीत आनी नित्यानंद प्रभू तांणी निमगीत आसा चैतन्य महाप्रभूक हांगा कलियुगांत हे जगत्यांत इतले जन पाप केलेले जन आसाची तांकां कशें आमी उद्धार करूं येता खंयचे एक प्रोसेस एक मेथड आसवे डिजायन करूं म्हूण तांणी आमगेन खातीर तितलो आलोचन करून नित्यानंद प्रभू चैतन्य महाप्रभू तांकां एक प्रश्न करता आसाची पंचांत म्हणटाची तांणी बरी प्रश्न केलेलो न्हय जाल्यार तांणी बेंगाला वचून ते हरिनाम संकीर्तन प्रचार केले तांणी म्हणटाची पुराजनाले घरा वचून एक घरा वचून तांणी बागला मारून तांणी निमगीताची रिक्वेस्ट करताची तांगेले बेग करताची की हरिनाम जप करयाची हरे कृष्ण महामंत्राचे जप करयाची म्हणून तांणी एक वेळ म्हणल्यार ना म्हाका टाइम ना म्हणल्यार हांव तुमगेलें काम रेडी करूं तुमी जप करयाची म्हणटना तांणी घरा तांणीची म्हणटाची ना आमी करताची म्हणून तशी तांकां पुराजनाकय हे जन्म मृत्यू संसार चक्रातून पार करत आसताची मागीर संच्यान तो कसो म्हळ्यार कशी तांणी अपास तांगेले जन्म मृत्यू दुखून अशी आमगेली संसार चक्र दुखून अपास तांणी कशी पार करताची अगस्त्य मुनी तांणी कशी एक समुद्र तांणी स्वॉलो केलो की तशी आनी कसं म्हळ्यार रात्रीची आमकां काळखांत दिसना जाल्यार नित्यानंद प्रभू आमगे लायफांत आयिल्ले म्हळ्यार आमी तांगेले करुणे घेतल्यार एक सूर्य किरण कशी एक रात्री काळखा दुखून आमी उजवाड येतगी तशी आमगेले जिवनांत येता आनी तसो रात्री काळखा आशिल्ले पण चोर हानी पुरय ऑटोमॅटीक धांवन वताची सकाळचे म्हणल्यार एक उदाहरण हांगा दिला मागीर सातांतू तांणी खंय वता गे बेंगाला वच्ची वाटेर ज्यो सकाळची ज्यो रात्री ज्यो दनपार ज्यो केन्नाय तांणी कृष्णाल मग्न आशिल्ले निमित्त तांणी हरिबोल हरिबोल म्हणून पुरा जनकय तांणी मातसो जप करनाची विंगडालकरांनी जप करिताची संकीर्तन करताची आनी तांगेले कृपा दृष्टी निमित्त कृपा कटाक्षा निमित्त विंगडाक एक करुणामय जावन तांणी तांगेले करुणेचे निमित्त तांकां कृपा दृष्टी पडले निमित्त तांगेले जीवन उद्धार जाता मागीर आठांत कसं म्हणटा आसाची म्हळ्यार तांणी सांगता आसाची तांणी खंय आमी नित्यानंद प्रभू जप करता संकीर्तन करता की थंय
चैतन्य महाप्रभू स्वयं जावन येताचे आणि तांणी दोग जन ते संकीर्तन करचे ते आमकां पानयट्टी फेस्टिवलान ते आमकां वता कशें तांणी आपोवन हाडलेले चैतन्य महाप्रभू थंय नातल्यार तांगेले एक करुणामयी जाल्ले निमित्त तांणी आपोवन हाडलेले निमित्त आमगेले हे दोन दोळ पावना पळोवचे तांकां तितले खुशी जाता जनाक आणि मस्त जन बांगला जन येवन तांगेले उठून संकीर्तन करून पुरा जनाक तांणी तांगेले करुणे पळयताची मागीर लास्टान तूं कोण आमी पुरा जन सिंग करताची नित्यानंद अष्टक तांकां पुरा जनाक एक भक्ती रसाचे भंडार जावन आशिल्ले आनी भक्ती रसाचे भंडार आनी प्लस कसा म्हळ्यार कोण रसिक संत जावन आसा गी वैष्णव सकट आसा गी तांगेले एक कृपा निमित्ती आमगेले एक उद्दार जेवचे चान्स आसा म्हणून तांणी म्हणटा आसाचे आमी आतां नित्यानंद अष्टक सांगुया. शरच्चन्द्रभ्रान्तिं स्फुरदमलकान्तिं गजगतिं हरिप्रेमोन्मत्तं धृतपरमसत्त्वं स्मितमुखं सदा गूर्णन्नेत्रं करकलितवेत्रं कलिभिडं भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि रसानामागारं स्वजनगण सर्वस्वमतुलं तदीयैकप्राण प्रमितवसुधाजाह्नवपतिं सदा प्रेमोन्मादं परमविदितं मन्दमनसां भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि सचीशो नो पृष्ठं निखिल जगदिष्टं सुखमयं कलौ मज्जज्जीवोद्धरणकरोदोद्धाम करुणं हरेराख्यानाद्वा भवजलधिगर्वोन्नतिहरं भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि अये भ्रातॄणां कलिकलुषिणां किं नु भविता तथा प्रायश्चित्तं रचय यद् अनायासत इमे व्रजन्ति त्वामित्तं सह भगवता मन्त्रयति यो भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि यथेष्टं रे भ्राता कुरु हरिहरिध्वानमनिशं ततो वः संसारां बुदितरणदायो मयि लगेत् इदं बाहुस्फोटैरटति रतयन्यप्रतिगृहं भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि फलात् संसाराम्भो दिनिहरणकुम्भोद्भवमहो ततां श्रेयस्सिन्धुन्नतिकुमुदबन्धुं समुदितं कलश्रेणीस्फूर्जित्तिमिरहरसूर्यप्रभमहं भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि नटन्तं गायन्तं हरिमनुवदन्तं पतिपति व्रजन्तं पश्यन्तं त्वमपि न दयन्तं जनगणं प्रकुर्वन्तं सन्तं सकरुणदृगन्तं प्रकलनात् भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि सुबिभ्राणं भातु करसरसिजं कोमलतरं मितो वक्त्वा लोको चलितपरमानन्दहृदयं भ्रमन्तं माधुर्यैरहमदयन्तं पुरजनान् भजे नित्यानन्दं भजनतरुकन्दं निरवधि रसानामाधारं रसिकवरसद्वैष्णवधनं रसागारं सारं पतिततदितारं स्मरणत परं नित्यानन्दाष्ट
अष्टकमिदमपूर्वं पठति य तदङ्घ्रिद्वन्द्वाब्जं स्फुरतु नितरां तस्य हृदये। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा माता जी, थैंक यू। हरे कृष्णा, हरे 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 बोल प्रभुजी. केदनाची माताजी सनी तनी केदनाची भजन येतो जॉईन जेवचे माझी भारी खुश झाले प्रभुजी वरना जॉईन झालींची अशी येऊ का प्रभुजी. मस्त कीर्तन असं वैष्णव भजन अंतू भारी छंद बरयलेलं असं आचार्य त्यांनी. आणि हे अष्टकम अंतू भारी छंद करून नित्यानंद प्रभुजी महाराजाला लायक करून हे केलेलं असं वर्णन केलेलं असं वृंदावन दास ठाकूर त्यांनी. मस्त धन्यवाद प्रभुजी. हरे कृष्णा हरे कृष्णा. मुखार सुनवच्या नेक्स्ट कीर्तनीय येता असाची किरण पडियार प्रभुजी हानी बेंगाली आशिले जीवेर भाग्यावनी हाजे ट्रान्सलेशन सांगूक येता असाची. हरे कृष्ण प्रभुजी, तुमका स्वागत असा. तशीची ट्रान्सलेशन फर्स्ट सांगता असाची राजेश्वरराव माताजी. हरे कृष्णा माताजी, स्वागत असं. स्टार्ट करा माताजी. हरे कृष्णा. हरे कृष्ण. जीवेर भाग्यावनी आईला गौर हरी म्हणलेले कीर्तन बंगाली भाषेन असं. या कीर्तनाचे अर्थ सांगूक हांव प्रयत्न करता असा. वृंदावन दास ठाकूर सांगता असा की स्वर्णवर्ण असे गौरहरी जगत्यारी आईलो जनाले महा अदृष्ट म्हणून सांगताची ह्या कीर्तना त्यांनी स्टार्ट करता असांची. आणि दुनियन सांगताची हरिनामाचे अमृत ध्वनीन तो हे प्रक्षुब्ध कलियुगांतू निदतास्य आत्माक चेतन दिता अस. अत्यंत श्रेष्ठ जावन असे प्रभू नित्यानंद गुरु अद्वैत आणि गदाधरालोटू भक्तिपूर्वक रैलारी मध्येंतू तेजस्वी जावन दिसता अस. ढोल आणि करताल मंदिरांतू गर्जन करतात आणि गौर परमानंद भावारी हरी बोल म्हणून सक्कडागी सांगता अस. पंचाष्टांचा सांगतास की शचीपुर हात वैरिकोरनो नृत्य करत असताना रामचंद्र आणि रघुनंदन त्यांनी तांगे लोटू नृत्य करतात. श्रीनिवासो हरिदासो विद्वान वक्रेश्वर द्विज हरिदासो आणि विद्वान शंकर सक्कडे नृत्य करतात. जयकारो जय जयकारो लोक विजयोत्सवाचे आनंदारी भरला म्हणून वृंदावन दास ठाकूर हे कीर्तनेंतू म्हणता असाची. नित्यानंद प्रभूले नृत्य तंगेल ते भक्तीन त्यांनी भक्तिभावार करचे ते एक भजन हरिनाम संकीर्तनेचे विषयारी त्यांनी वर्णने केलेलं असा. हरे कृष्णा. थैंक यू माता जी. ट्रांसलेशन हो गया. जीवेर भाग्यावनी ऐला गौर हरी भुवन मोहन रूप सोनार पुतली. जीवेर भाग्यावनी ऐला गौर हरी भुवन मोहन रूप सोनार पुतली. हरिनामामृत दिया करील चेतन कलियुगे चिलायता जीवे अचेतन. हरिनामामृत दिया करील चेतन कलियुगे चिलायता जीवे अचेतन. नित्यानंद अद्वैताचार्य आचार्य गदाधर सकल भगत माझे सजे बहुबार. नित्यानंद अद्वैत आचार्य गदाधर सकले भगत माझे सजे बहुबार. खोर करतार मंदिर
मंदिर गणरोल भावेर वेशे गोर भले हरी बोल खोल करताल मंदिर गणरोल भावेर वेशे गोर भले हरी बोल उच तुली नाचे पाहू सचिर नंदन रामाई सुंदर नाचे श्री रघुनंदन पूजे तुली नाचे पाहू सचिर नंदन रामाई सुंदर नाचे श्री रघुनंदन श्रीनिवास हरिदास हर वक्रेश्वर द्विज हरिदास नाचे पंडित शंकर श्रीनिवास हरिदास हर वक्रेश्वर द्विज हरिदास नाचे पंडित शंकर जय जय ध्वनी जगते प्रकाश आनंद मगन भेला वृंदावन दास जय जय ध्वनी जगते प्रकाश आनंद मगेना भेला वृंदावन दास जय जय ध्वनी जगते प्रकाश आनंद मगेना भेला वृंदावन दास जय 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 ध्वनी जगते प्रकाश आनंद मगेना भेला वृंदावन दास जीवेर भागे आवनी ऐलग्वर हरी भुवन मोहन रूप सोनार पुतली जीवेर भागे आवनी ऐलग्वर हरी भुवन मोहन रूप सोनार पुतली हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे श्री वृंदावन दास हरी ठाकुर की जय हरी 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 बोल प्रभूजी भारी छंद झाला एक लायक मोल क्रिएट केलेलं असतं मी भक्ती आम्ही पुराजनांनी हे भजन सांगितलं असं म्हणून सांगून हांव लेखता भारी छंद झाला प्रभूजी अशी मुखार येवन तुम्ही वैष्णव भजन सांग पार्टिसिपेट करका प्रभूजी टाइम घेवन येयच प्रभूजी बिझी असताची वय जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ टाइम घेवन तुमका खुश जाता असं म्हणून दिसता भारी छंद झाला प्रभूजी थँक्यू हरी थँक्यू बोल
तुमकां ब्लेसिंग सगळं सुख माताजी भारी म्हाका हें भजन म्हणून भयंकर तृप्ती येता देवाक लागून गुरू आमकां मिळचे तुमगे लागला आशीर्वाद आसा आमकां तें मेलका कितें नाही भारी छंद आसता हरे भजन तितले छंद आसा हरे कृष्णा प्रति पंत आम्ही ऐकताची माताजीले तोंडाने हे पंत दोन प्रभूजी येयलींचे सर मुरलीधर चरण प्रभूजीक मस्त मस्त धन्यवाद सांगता इत्याक म्हणल्यार तांणी पिकोकोर नाव दिताच आमकां ते नाव दिले निमित्त आमकां दोग जण प्रभूजी मेळ्ळे हशीची प्रभूजीनी मुखारसून येवका पराजनानी म्हण हांव निमगून घेता हरे कृष्णा मस्त मस्त धन्यवाद आपोवपाक सांगता असं हशीची मुखारसून वचा नेक्स्ट कीर्तनीय आसाची रेश्मा गायतोंडे माताजी आणि मुंबई दकून जॉईन केलेलं आसा तांणी नाचे नाचे निताय गौर गुण म्हणया सांगून तांणी सांगता आसाची राजेश्वर राव माताजी ताजे ट्रान्सलेशन सांगू येता आसाची हरे कृष्णा माताजी स्वागत आस तुमकां फर्स्ट हरे कृष्णा ट्रान्सलेशन सांगपाचे हरे कृष्णा हरे कृष्णा नाचे नाचे निताय गौर गुणमणिया म्हणलेले कीर्तन बंगाली भाषेन आसा नितायनी गौर गुणमणी नृत्य करता आसाची तांगेल दावेन प्रितीचो गदाधरनी उजव्यान श्रीवास आणि अद्वैत आसाची इतली चंद दिसता की चंद्रा सुत्तू नक्षत्र आसतना ते कितली चंद दिसता तांकां ताय सोसूच तितली चंद आशिल्ले हांगेल हे नृत्याक म्हूण सांगून नृत्य पळयतना म्हूण सांगता आसांची तशीची मृदंगनी करताळ समेत मधुर जावनसचे कीर्तन सांगताची आकाशो हरिनाम जपान भोर्न गेला तांगेल देह श्रीगंधाचे पेस्टानी आणि होळी रसांनी अभिषेक करताची आणि वनपुष्पमाला हड्डेरी शोभित जावन आस तांगेल गळेरी श्वेत ब्राह्मणदार जन्नुवे अस तागेल चंदाई लक्षांतर मन्मतांक सोलसिता आणि तागेल पय्याचे गेज्जे पय्याक गगरी शब्द करता अस म्हूण सांगता गदाधराले देहारी धूळ घालतना दोग जन भावंड नृत्य करता जाल्यारी दोस्ती तागेले सहचर पद म्हणटा आसाची आतां देव तागेल पूर्व आनंददायक वृंदावन लिले तागेल म्हळ्यार तो देव पुळ्ळे अंतू कृष्ण जावन वृंदावन लिले केलेले ते तोची आतां चैतन्य महाप्रभु जावन येवन नाडी अंतू पुनः तेंची लीले करता आस म्हूण सांगता आसांची वृंदावनाचे धीर समीर कुंजांतू आश्चवरी तो बिहाराचे गंगा तीरारी आत्त आनंद पावता आस म्हणून वृंदावनदास ठाकूर हे कीर्तनांतू सांगता आसाची हरे कृष्णा Hare Krishna Mataji. Okay, I'll start. नाचे नाचे निताय गौरा गुणामणिया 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 वामे प्रिय गदाधर श्रीवास द्वैत बर पारिषाद तारा गणजीन्या वामे प्रिय गदाधर श्रीवास द्वैत बर पारिषाद तार गणजीन्या नाचे नाचे निताय गौरा गुणामणिया नाचे नाचे निताय गौरा गुणामणिया बाजे खोल कर ताल मधुर संगीत भाल गगन भोरिलो हरिध्वनिया बाजे खोल कर ताल मधुर संगीत भाल गगन भोरिलो हरिध्वनिया
चंदन चर्चित गाय फागु बिंदु बिंदु तय वनमाला डोले भालो बोलिया चंदन चर्चित गाय फागु बिंदु बिंदु ताय वनमाला डोले भालो बोलिया नाचे नाचे निताय गौरा गुना मणिया नाचे नाचे निताय गौरा गुना मणिया गले शुभ्र उपवीत रूप कोटी कामजित चरणे नुपुर रणराणिया गले शुभ्र उपवीत रूप कोटी कामजित चरणे नुपुर रणराणिया दुई भाई नाची जाए सहचर गण गाए गदाधर अंग पोरे धूलिया दुई भाई नाची जाए सहचर गण गाए गदाधर अंगे पोरे धूलिया नाचे नाचे निताय गौरा गुणा मणिया नाचे नाचे निताय गौरा गुणा मणिया पुरुबर भसलीला एबे पाहु प्रकाशिला सेई वृंदावन एना दिया पुरुबर भसलीला एबे पाहु प्रकाशिला सेई वृंदावन एना दिया बिहारे गंगा तीरे से धीर समीरे वृंदावन दास को हे जानिया बिहारे गंगा तीरे से धीर समीरे वृंदावन दास को हे जानिया नाचे नाचे निताय गौरा गुणा मणिया नाचे नाचे निताय गौरा गुणा मणिया बामे प्रिय गदाधर श्रीवास द्वैत बर परिषाद तारा गणजीन्या बामे प्रिय गदाधर श्रीवास अद्वैत बर परिषाद तारा गणजीन्या नाचे नाचे निताय गौरा गुणा मणिया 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण थँक यू माताजी हरे कृष्ण हरी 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 बोल माताजी लास्ट मिनिटाक तुमका दिलेले भजन जलारी भारी चंद कोण सांगितलं असं मस्त मस्त धन्यवाद माताजी मस्त काळ जल्लाय तुमगेले मधुर आवाज ऐकण्याची अशी येऊ का माताजी हरे कृष्णा थँक यू माताजी so हरे much. कृष्ण Thank you so much, Mataji. Hare Krishna. Next, Kirtaniya Kvachami. Next, Kirtaniya Etasachi. Hare Krishna. Achuta Priya Anurundati Mataji. Hare Krishna Mataji. Tum swagatas. Hani Sanktasachi. Antare Nitai, Bahare Nitai. He Kirtanas Nityanand Charitamrata. Bengali Rasa. Vrindavan Das Thakur Tani Barela Lasa. हरे कृष्णा माताजी स्वागतच हरे कृष्णा धन्यवाद तुम्हाला एक अवकाश दिलेला मी देवन चरण प्रभूंना आणि माताजींना सांगेला काही सेल फरक मारतस स्वागत
ನಿತ್ಯಾನಂದ ಚರಿತ್ರಾಮೃತ ಪುಸ್ತಕ ಅಂತವನು या वृंदावन दास ठाकूर हंगेला पुस्तक अंतू इंक बेंगालीचे अंतर निताय बाहेर निताय म्हणून एक पद भारी लायक असतो ताजे अर्थ ट्राय केल्लो अर्थ सांगूक सूट करता वृंदावन दास ठाकूर सांगता की निताय बाहेर असं भितरी असं ती या संसारांतून सगळीकडे असती ती मस्त मोगाच्या आणि मगेला मस्त प्रिय करतो तयारीफेन म्हणजे सगळी सांगता ती की नीताय मगेलो नियमक सिद्धांत मगेल रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल्स मगेले प्रीती देव रूप तींची मगेले दोनांचे उजवाडो नीताय सगळं दादिकेने असती तरी जाऊन ती सगळी तिन्ही संसारांतून असती नीताय अनंत मंजरी जाऊन प्रीतीने श्रीमती राधिका देवी का सेव करत असतात ती बलदेवची आणि कोन्नीने आणि ತಂಗೆಲ್ಲ ಮುಖಾರವಿಂದ ತೊಂಡ ರೂಪಾಂತು 10 ಲಕ್ಷ ಚಂದ್ರ ಒಟ್ಟು ಕೆಲ್ಲಲ್ ಮಂಕೇची दिसताती आणि ತಂಗೆಲ್ಲ सकास आणि सखीसा सुत्तू असताती श्रीमती राधा राणी गेल्या बहिणी जाऊन अनंग मंजरी जाऊन भगवंत कृष्णा गेलो मस्त प्रीतीच आणि ते सगळं सखी सांगायला जीव आणि आत्मती ती मनी मंदिर देवस्थानांतू मस्त लायकोन श्रृंगार करतात ती भगवंता गेला कृष्ण कतीर योगपीठ एके अनंत शेष नाग रूप जाऊन भगवंताक बैसुक एके निधनच्याक व्यवस्था करतात दितात नीताय भगवंत कृष्णा गेला अंगवस्त्र आणि ಬಂಗಾರು जावन असती नीताय तांगेला सखीसा ओटू लाईफ लीलाच करतात आणि कसलं सांगचे नीताय सगळा गेला दोलो तोंड आणि पाय जावन असती नीताय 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 म्हणताची म्हाका नीताय नृत्य करताशी डान्स करताशी लिंची म्हाका दिसता मगेल दोळांतून मगेल दोन्ही हात वयर करताची तांगेल नाव घेवन नीताय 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 म्हणताची कीर्तन करताची हांव वृंदावन दास व्रजधामाक वता आणि विनंती करता की तुम्ही म्हाका केदनी सोन घालनाका ती म्हाका केदनी सोन घालनाका ती म्हाका केदनी सोन घालनाका ती नीताय देवा म्हणून अशी वृंदावन दास ठाकूर मागून घेता ह्या पदांतून पद म्हणूक हंगेला भक्ती आश्रय वैष्णव स्वामी महाराज गेला पद ऐकून तांगेला प्रयत्न करता सगळ्यांना आशीर्वादाने अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया नागर निताय नागरी निताय कताय काया नागर निताय नगरी निताय कताय काया साधन निताय भजन निताय निताय नयन तारा साधन निताय भजन निताय निताय नयन तारा दास दिक माय निताय सुंदर दास दिक माया निताय सुंदर निताय भुवन बारा दास दिक माया निताय सुंदर
सुंदरा निताय भुवन बारा अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया राधर मधुरी अनंग मंजरी निताय नितुस सेवी राधर माधुरी अनंग मंजरी निताय नितुस सेवी कोटी शशधर वदन सुंदर सकसती बालदेवी कोटी शशधर वदन सुंदर सकसती बालदेवी अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया राधर बागिनी श्याम सोहगिनी सव सखी गण प्राण राधर बागिनी श्याम सोहगिनी सव सखी गण प्राण जनर लाभरी मंडप सजनी श्रीमणी मंदिर नाम जनरी लाभरी मंडप सजनी श्रीमणी मंदिर नाम अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया निताय सुंदर योग पीत धारी नाम रत्न सिंहासन सेजे निताय सुंदर योग पीत धारे रत्न सिंहासन सेजे भसन निताय भूषण निताय विलस सखी रमाजी भसन निताय भूषण निताय विलस सखी रमाजी अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया की कवी बहार निताय शबर अंकी मुख सवहंगा की कही बहार निताय सब अंकी मुख सवहंगा निताय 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 नूतर रंगा निताय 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 नूतर रंगा अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया निताय भलिया दुब तुलिया दुबाहु तुलिया चली ब्रजे रघुरे निताय भलिया दुबाहु तुलिया चली ब्रजे रघुरे दास वृंदावन हे निवेदन निताय नचा रे दास वृंदावन ये निवेदन निताय नचरी अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया अंतर निताय बाहिर निताय निताय जगत माया नागर निताय नागरी निताय करताय काया नागर निताय नागरी निताय करताय काया निताय बलिया दुबिया तुलिया चली बवरजे रघुरे निताय बलिया दुबहु तुलिया चली बवरजे रघुरे दास वृंदावन ये निवेदन निताय नचंदो मोरे दास वृंदावन ये निवेदन निताय न चंदो मोरे निताय न चंदे मोरे निताय न चंदे मोरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे निताय गौरंगा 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 निताय गौरंगा
निताय गौरंगा निताय गौरंगा निताय गौरंगा गौर हरी निताय गौरंगा निताय गौरंगा निताय गौरंगा गौर हरी जय सचिनंदन जय सचिनंदन जय सचिनंदन गौर हरी जय सचिनंदन जय सचिनंदन जय सचिनंदन गौर हरी हरि बोल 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 प्रभुपाद की जय कृष्ण हरी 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 बोल माताजी. भारी भावपूर्ण जाऊन तुम्ही सांगितलंस आमपर्यंत भावपूर्ण केलं तुम्ही म्हणा तितकं भक्तीन तुम्ही सांगितलंस ट्रान्सलेशन वरेन आणि भजन वरेन कीर्तन भारी चंद कोण सांगितलंस माताजी. हरी